like, subscribe, and get notified. The Feast of St. Joachim, locally known as Perachim Fest, will be celebrated on Sunday, 17th August 2025 at St. Joachim Chapel, Borda. The blessing of the Mahdi will take place on Thursday, 7th August at 6:45 p.m., followed by Mass. Novena prayers will be held daily from August 8th to 16th, beginning with the Rosary at 6:15 p.m., followed by Novena Mass and Salve at 6:30 p.m. Feast day Mass timings on 17th August are scheduled on 5 a.m., 6:15 a.m., 7:45 a.m. and Solemn Feast Mass at 9:15 a.m. मोगाळ बाबा भयणानो, भाग्यवंत जोखीम आमचो आस्कारी हाच्या पोरबेक तयार जावन ह्या दिसांनी आमी सुरवात करतले. आनी म्हाका दिसता ते परी आख्ख्या गोंयांत भाग्यवंत जोखीक भेटयल्लें कपेल आमच्या बोड्डेच्या गांवांतूच आसा. हे पासत आमकां खुशालकाय भोगता, संतोशान आमची काळजां मुरगोडटा. आनी हे व्हडल्या भाग्यवंताक मान दिवन आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालतले ह्या म्हयन्याचे 7वेर पावणे 6 वाजता आनी उपरांत मिसाची भेट जाता. 8 वेर जावन नोवेना सुरू जाता. नोवेनाच्या दिसांनी भाग्यवंत जोखीक भेटयल्लो तेर्स आमी करतले 6:15 वाजता आनी त्या उपरांत मिसाची भेट आनी साल्व जाते. आमची परब जातली 17 तारखेक आयतार पडटा आनी त्या दिसाक खुशालकायेन आमी आमच्या कपेलांत 4 पोरबेची मिसां दवरल्या.